शुभ वार्ता जुआंव 15 वर्ड 9-11. त्यावेळी जेजू त्याशी म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेसपण ताच्या मोगान हांव आसता. तशें तुमी म्हजे उपादेस पाळशात जाल्यार तुमच्या मोगान रावतल्यात. म्हजो तुमचो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. नियाळ. आमचे सुवार्तेन मोगाचो उल्लेख आसा. जेजू थंय बापाचो मोग, आमचे थंय जेजूचो मोग आनी आमचे थंय बापाचो मोग. देखून सोमी आमकां पवित्र आत्मो एक मजतदार जावन दिता. तो आमकां देवाचें उतर शिकोवन निरंतर तें आमकां देवाचो उगडास हाडून आनी ताचे दैवीक कृपेन देवाचें उतर जिणेंत पाळूंक आदार दिता. तर देवाचो मोग अनुभव करया आनी उपादेस पाळून देवा थंय आमचो मोग दाखोवया.